हो आमचो गालजीबाग बीच काणकोण तालुक्याचो आनीक हांगा जवळ जवळ 6 पिट्सान जी ताती घाल्यात ती ताती आसात 707 आनीक हो पीट नंबर 1 हांगा 113 अंडी घाल्ले आसात. पीट नंबर 2 हांगा 116, पीट नंबर 3 113, पीट नंबर 4 112, पीट नंबर 6 137 आणि पीट नंबर 5 116. म्हणजे टोटल जी अंडी घाल्ली आसात ती 707 अंडी हांगा घाल्ली आसात. आनीक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाची पावरफूल सुरक्षा आसात आनी हे पळय हांगा तैनात केल्ले आसात. त्याच बरोबर आमचो बीच एकदम क्लीन आसा आनीक तशें ट्युरिस्ट हांगा व्हडलेशे नात. त्याच बरोबर पार्किंग जी वेवस्था आसा ती सकयल दवरल्यान बिचार व्हडलोसो प्रॉब्लम जायना गाडयांचो. पयलीं गाडयांचो खूब आवाज येतालो. आनीक ही जी अंडी घाल्यात 707 ती ह्या जानेवारी म्हयन्याचो रिकॉर्ड आसा. आनीकूय बी येवपाक शकतात अशें RFO राजेश नायक आसा तांणी सांगलां. आनीक तांगेल्या मार्गदर्शना खाल हें जें चल्लां, जो स्टाफ काम करता तो वेवस्थीत करता आनी ताका लागून गांवच्या लोकांनी समाधानूय बी व्यक्त केल्या. काणकोण तालुक्याच्या गालजीबाग बीच हो कासवां खातीर रिजर्व बीच आसा आनी हांगा कासव अंडी घालपाक मोठ्या प्रमाणात येतात. आनी हांगा टोटल ह्या म्हयन्याक जी अंडी घाल्यात ती जवळ जवळ 707 अंडी घाल्ली आसात. त्याच बरोबर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचें काम हांगा बरें चल्लां. RFO राजेश नायक हाच्या मार्गदर्शना खाल ताचे जे अंडर कामां आसात सगळे तांणी हांगा वेवस्थीत काम करून जी अंडी आसा ती हांगा सुरक्षीत दवरल्यात. ताका लागून लोकांनी धन्यवाद केला. त्याच बरोबर हांगा जो बीच आसा तो एकदम क्लीन बीच आसा. तशेंच पयलीं ट्युरिस्ट जे आशिल्ले ते आपली गाडी हाडून सामके बिचा कडेन सायडी लायताले ते बी RFO राजेश नायक सरान सकयल नो एंट्री बोर्ड मारला वत आनी येवची न्ही आनी तांणी सकयल पार्क करून चलत येवची म्हण. ताका लागून एक हांगा क्लीन आनी बरें आशिल्ल्या कारणान त्याच बरोबर आमगेले बीच निवड करपी लोक आसात तांणी बी बीच बरो दवरला. ताका लागून लोकांनी समाधान व्यक्त केलां. आनी त्याच बरोबर थँक्यू म्हणलां फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक की तुमच्या मार्गदर्शना खाला हांगा बरें काम चलिल्ल्यान. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.